नमस्कार, माझे नाव राजेश फळदेसाय, कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो हांव MLA. सो आयज आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचो वाडदिवस, तेका हांव लाख लाख शुभेच्छा दितां. कारण मनोहर भाई पर्रीकराच्या उपरांत आमकां एक असो चीफ मिनिस्टर मेळ्ळो आसा जेणे करून आमचे गोंयची आमची भरपूर उदरगत जाल्ली आसा तेज्या माध्यमांतल्यान. आनी आमी सगळे जे आमदार आसा, मंत्री आसा, सातत्यान तेजे फाटल्यान आसा. आमचो सदांच सपोर्ट तेका आसा. आमी इतलेच देवा कडेन मागता की तेजें आरोग्य आनी तेका सदांच बरें दिवचें, तेका देवान सदांच तेजेर आशिर्वाद दवरचो, जेणे करून तेणी हजारांनी न्हू लाखांनी कामां, जे प्रोजेक्ट आसत, कितें आसत, भुरग्याचे जॉब आसत, तेणी भरपूर गोंया खातीर भरपूर काम केल्लें आसा. अशी आमकां चीफ मिनिस्टराच्या लिडरशिपीचेर आमकांय काम करपाक खूब उमेद येता. माझ्या मतदारसंघान सुद्दां तेणी ब्रीज म्हण, बांद म्हण, जे लोकांचे शेतकऱ्यांचे जे प्रश्न आसले ते सगळे तेणी सोडयल्ले आसा. हांव खरोखरच तेका खूब खूब तेजें अभिनंदनूय करतां आनी तेका वाडदिवसाच्या आमच्या संपूर्ण मतदारसंघाच्या वटेन आमी तेका विश करता. कारण तेका आरोग्य बरें दिवचें. कारण असो मुख्यमंत्री, आत्तां हांवें म्हटलेलें की असो मुख्यमंत्री आमकां पयलेच फावटी मेळ्ळो आसा मनोहर भाई पर्रीकराच्या फाटल्यान. कारण कसली फायल येवं, कितें येवं, तो डिसिजन घेवपाक केन्नाच फाटीं रावना. आनी तेज्या हातीन जे पळय आज पळय कामां जाता इतले स्पिडीन, आमकां सुद्दां खूब उमेद येता. हांव जाल्यार स्वताक सांगता की हांव तेज्या फाटल्यान कंप्लीट जीवन जितो आसत हांव मुख्यमंत्र्या बरोबर आसतलो. कारण तो एक डॅशिंग आसा आनी बरें काम करता. आमचे सदांच तेका एक सपोर्ट आसतलो की बाबा म्हाज्या सायडीच्यान आमच्या मतदारसंघाच्या वटेन. कारण म्हाज्या मतदारसंघान हांव सगळे गोंयभरचें उलयना, पूण गोंयभर जी पळय उदरगत जाल्ली आसा ती सगळ्या लोकांनी पळयल्ली आसा. तेज्या हातीन दिसाक म्हाका दिसता कमीत कमी 50 तरी अशी फावंडेशनां जाता आनी ती विदीन 6-7 म्हयन्या भितर कंप्लीटूय जाता. पण असो मुख्यमंत्री आमकां केन्ना मेळ्ळो ना. पण आतां इतली उमेद येता. आयज जवळ जवळ 7 वर्सां तेका कंप्लीट, म्हणजे 7 वर्सां जाल्या मुख्यमंत्री जाल्यार. अशी हांवें लास्ट म्हाज्या 4 वर्सां MLAच्या टर्मान हांवें जी पळयल्या, 4 वर्सांक 1-2 म्हयने जाले, पण अशा पद्दतीन काम करता की कसलेंय काम जरी तेजे कडेन घेवन गेलो, फेरी बोटीचे घेवन वच की आमच्या मतदारसंघान 50% आयलंड आसा, पण कसलेंय जरी काम तेजे कडेन जर हांव घेवन गेलो जाल्यार म्हाका केन्ना ना म्हणना. फेरी बोटीचे आसूं, आमचे शेतकऱ्याचे प्रश्न आसूं, आमच्या बांदाचे प्रश्न आसूं, किंवा आमच्या ब्रिजाचे प्रश्न आसूं, जावं आनी पुलीस स्टेशनाचे आसूं, किंवा बाकीचे ल्हानशे गाडेकाराचे सुद्दां जरी हांव प्रश्न घेवन गेलो जाल्यार तो आपूण तेजेर कितें नाल्यार कितें पर्याय काडून आमकां तो खूब खूब मदत करता. पयरूच आमचे 2 दीस पयलीं आमच्या अहिल्या गर्ल्स हॉस्टेलाचें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. मुख्यमंत्र्या बरोबर हांवूय आसलेलो, गोविंद गावडे सरय आसलेलो. सो हे आमचें खांडोळा कॉलेज आहा, तेजो गव्हर्मेंट कॉलेजीचें एक पार्ट म्हणून अहिल्याबाई गेस्ट हावस, म्हणजे गेस्ट हावस न्ही, लेडीज हॉस्टेल म्हणून तेंच्यांनी बांदलेलें आसा. तेका लागून हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. कारण एक मुख्यमंत्री गोंयचो आनी एक एड्युकेशन मिनिस्टर आसलेल्या कारणान प्रत्येक भुरग्याचो किंवा गर्ल्सांचो हे तेका अनुभव आसा. कारण प्रत्येक मनशाक तो शिक्षणाक लागून पळयता. पयरूच हांवें पळयतालो ते जेन्ना आमी गर्ल्स हॉस्टेलाचें इनॉग्रेशन केलां तेन्ना ओन्ली 1000 रुपीज, पण तितून इतली फॅसिलिटी आसा. एका म्हयन्याक 1000, पण इतली तितून फॅसिलिटीज तेणी दवरल्या. टेनीस कोर्ट म्हण, बॅडमिंटन म्हण, जीम म्हण, किंवा योगा हें म्हण, खुबशें अशें म्हणून तेणी पयरूच इनॉग्रेशन केल्या. तेज्या बद्दल तेजें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. कारण आमकां पयरूय उलोवंक तितलो मेळ्ळो ना, कारण कॅबिनेट मिटींग आसलेली म्हणून तो वचपाक लागून उशीर जाता म्हणून आमकां तेजेर कांय उलोवंक मेळना. पण आयच्या ह्या माध्यमांतल्यान आमकां उलोवंक मेळ्ळें की पयर तेणी एक बेस्ट गर्ल्स हॉस्टेल अहिल्याबाई, म्हणजे अहिल्या म्हण तेका नांव दिल्लें आसा, तेजी तेणी आमकां त्या दिस आख्खी हिस्ट्री सांगलेली, जेणे करून आमकां थोड्यांक खबर नासलेली ती आमकां सगळ्यांक कळलेली आसा. आनी एक खांडोळा कॉलेज, गव्हर्मेंट खांडोळा कॉलेजीक तेणी एक बरो सपोर्ट केल्लो आसा. आनी जेणे करून आमच्या भुरग्यांक खूब पयसल्ल्यान बी येवपाक पडटा त्या भुरग्यांक थंयसरूच रावपाक सगळी सुविधा दिवपाक लागून एक बेस्ट गर्ल्स हॉस्टेल तेणी थंय बांदलेलें आसा. तेज्या बद्दल तेजें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. GSDचे मार्फत आमचो MD आसलेलो त्या दिवस, आमचो कदम सरय आसलेलो. खूब खूब आमकां आनंद जालो. कारण आमच्या सुद्दां मतदारसंघाच्या वटेच्यान लोक सुद्दां थंय रावपाक खूब उमेदीन आसतले. पूण आमकांय खूब उमेद येयली तें पळोवन. जितली जी सुविधा पळय आसा, आज एक भुरग्यांक एक बारीक ल्हान घराण्यांतल्या भुरग्यांक सपोज केन्ना शिकोवंक टेबल आसना, चेअर आसना, कबड आसना, ती सगळी वेवस्था तितून, बेड, सगळी वेवस्था थंय करून दिल्या. तेज्या बद्दल परत एकदां तेका हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. आमच्या सगळ्यात ज्या मतदारसंघाच्या वटेच्या लोकांच्या वटेन हांव तेजें परत एकदां खूब खूब हांव अभिनंदन करतां आनी तेका बर्थडेचे परत एकदां विशीस दितां. कारण तेका आयुश्य आमच्या गोंयच्या सायबा कडेन मागता आनी आमच्या सगळ्या थळांतल्या देवा कडेन मागता तेजें आयुश्य खूब बरें दिवचें.
आनी असोच तेजो जी कारकिर्दी आसा अशीच तेजी बरी चालू उरो हेज्यानी फुडें सुद्दां तेजी जी कारकिर्दी आसतली ती सामकी बरी झपाट्यान जातली आमकां पूर्ण विश्वास आहा आनी सदांच हांव राजेश फळदेसाय MLA कुमारजुवा हांव सदांच तेज्या फाटल्यान आसतलो आनी सगळे आमचे मतदारसंघाचे लोकूय तेज्या फाटल्यान आसतले. थँक्यू.